मुखेल फोड जे बापा छे ते सोगले मोजे नियाळाक आदार लोग्नाच्या 5 वर्सां उपरांत तांकां 2 भुरगीं जल्मतात। तांचो पूत समजीकायेचो आनी हुशार आसलो। तांची धूव देवाच्या मोगाची आनी आवय बापायक मान रेस्पेद दिताली। तांची भुरगीं काजार जावन खुशाल आसली। आवय बापूय जाणटी जाल्ली आनी पिडेंत पडटाली देखून आवय बापायन आपली गिरेस्तकाय एक सारकी भुरग्यांक दिली, पूण पूत म्हणूंक लागलो आपूण घरचो दिवो, आपूण भयणीक दिवचो ना। आवय बापायक पुताचेर भावार्थ आसलो। तांकां जायतो सजमायलो उपरांत राजी जालो। बाप आनी जेजू एक म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता। जायते कोडेन आमकां वाचूंक मेळटा, हांव आनी बाप एक। जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता, बाप म्हाका सांगता तें हांव करतां। जेजू सगल्या संवसाराचो दायजी म्हूण ह्या वळींनी आमकां कळून येता। जें बापाचें तें सगलें म्हजें। आमकां सगल्यांक देवाचें बरेंपण जाय। म्हजी आनी तुजी जेजू सवें इश्टागत आसा। आमच्या जिवितांत वादळ मोड आयल्यार आमचो भावार्थ जेजूचेर कोल आसूंक फावो। जो मनीस पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलेलो आसा तो सुभागी। आमच्या जिवितांत जेजूचें दायजीपण जोडूंक आनी बापाची खोशी करूंक वावरुया। तेन्नाच जें बापाचें तें तुजें जातलें। मागणें बापाची खोशी करून स्वर्गार वचूंक आमचे शी राव जेजू।